भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळीची भेटवणी येजेजूच्या दैवीक काळजा. आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पदकांच्या फारीकपणा पासत आणि आलतारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकास कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्या पासत भगवंत औंकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावं मागण्याचे आपस्तलदीच्या इराद्या पासत आणि पापासाहेबान ह्या महिन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत येजेजूच्या भोवपवित्र काळजा येजेजूच्या देव काळजा तुजे राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बोऱ्या करण्यांक मेळची सर शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरतां. सोमया जेजू तुज्या भोवपवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भगेवन पाप सेबाक जातूं ताका उजवाड गठाय आणि बुजवन. म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्घां दितां अंतस्करणी नमस्कार करतां व्हड तुजो उपकार मानतां कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण निजक्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्यान सांबळ्ळोय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहेबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता म्हजी चिन्नां म्हजे शब्द म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी कोरण्यो तुका समर्पितां. तुज्या वडा मानाक म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मोर्नाच्या पुण्या बसत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. देवा पवित्र आत्म्या दी साहेबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्या तुजे उपादेश सांबाळूंक म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकुळत कर. म्हाका पातक्याक बक्षी आमेन. भवार्थचे विधान. सर्वेस्परा देवा तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण बाप पूत आनी पवित्रत्मो म्हूण हांव तीर्थ म्हणटा. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटा. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटा आनी उसारतां. कित्याक तूं सासनीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा तुजे कुर्पेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिनये उपरांत सासनीक सुख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवश्यांत जियेवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा सर वस्तूंप्रास चड हांव तुजो मग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मग करतां. कित्याक तूं वर्थ आपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियेवं आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी तीं कांटाळतां.
कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली, पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूंप्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो। देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता। आमेन। सत्मंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्रत्म्यावरवी गर्भे संभवलो, अंकवार मरिये तावन जल्मलो, पॉन्स पिलता काल ताणें कश्ट मरण सोसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान चलो, सर्गाक सडलो, सर पदवेदार देवबापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो। सत्मंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवीत सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोक्साने कुडीचें जिवानपण सस्नाचें जिवीत। आमेन। समयेच्या बुडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आनी नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आबळे समयाची साखर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे तयी जावं। नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमाण मरिये कृपेन बरुले, समी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। भगवंती देवाचे माये आमा पासोत विनती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर। प्रार्थुया। ये सोमिया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापोन घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या, ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावशे, तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आनी सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आनी सदा सर्वता। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या जशी आधी तशी आता आनी सदा सर्वता। आमेन। देवा गेल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ आनी सलय। आमेन। सस्नाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी, समाधानान तांचे अत्मे विशेव घेवन दीत। आमेन। या जाका आनी देव आपोवण्या पासत मागणे ये जिजू राख सांबाळ आनी भगवंतकर तुज्या या जाकांक सांबाळ, तांकां भुरग्यां पासत तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते सांबाळ, तांकां तरणाट्यां पासत तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा। दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतेल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते, देखून राग तांकां मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थ असो आनी बरवश असो दैवीक उजवाड तांचे मरिफात येजे, देखून राग तांकां
संसारार तुझ्या पुवी सभेचे मस्तक जाऊन असच्या आमच्या भगवान बापाक सांभाळ आणि बुजय. आमच्या गोवळी बापाक तू राख आणि सांभाळ. दिये आमकां कृपा आम्ही भवार्थेच्या स्पिरितान आणि खालतेपणान आमच्या आत्मीक गोवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखोंक आणि कुशेन तांचे शिकोवण आयकोंक. ये जेजू दिये आमकां उर्बेस्त याजक. तुझ्या पुवी सभेन याजक आणि धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याक पुणी तूं फावो कर. ये जेजू आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. भुरग्यां खातीर आवय बापायचे मागणे. सर्गींच्या बापा, तूं जावन आसाय सर्वांचो मोगाळ बापय. तुझ्या रचनेचें काम मुखार सून व्हरूंक मोगाळ आनी आपोरबायेच्या भुरग्यांक आमचे मारिफात ह्या संवसाराक तुवें धाडलाय. आवय बापाय जावनचे भाग तुवें आमकां दिलाय आनी अशें आमचो संतोश वाडयलाय. त्या देखून आमी तुजो उपकार आटयता. आमच्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत वागूंक आनी क्रिस्ती शेगुणांनी नेटोंक करपा दी. आमच्या भुरग्यांक ते शाणेपणान जबाबदारी सांबाळूंक आमच्या मतीक उजवाड दी. तांच्या फुडाराची वाट दाखोवन दिवंक आमकां आदार लाभय. आमेन. संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्या तिच्या मोगान वाटती आमका बरवशाची. केदे वोडते बाग मोरयेचे प्रसूस आमचे आपल्या देवा. आवय तरी आमकार आमचे सभे सांच्या देख जावं सोपच्या. बुडव्या संगी करया नामान माहिती आमच्या तारोकाची लागी सर्या तिच्या मोगान वाटती आमकां भरवशाची. मोगाळ पुत्रा सोबे अंकवार मुरी आशीर्वाद दी आमकां. करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.